नमस्कार. प्राईम टीव्हीच्या कोकणी खबरापत्रांत तुमकां सगळ्यांक हेनाचो माय मोगाचो येवकार. सुरेख पळोवया आयच्यो मुखेल खबरो. दसऱ्या निमतान मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत हांणी समस्त गोंयच्या जनतेक भेटयली दसऱ्याची परबी. मडगांवांत कोयराच्यो जाल्यात राशी. मडगांव नगरपालिकेचे वेस्ट मॅनेजमेंट सारखे ना. शॅडो काउन्सिलाचे सावियो कुदीन हांणी केलो आरोप. कामगारांच्यो मागण्यो घेऊन 2 दिसांचे जातले आंदोलन. कामगार फुडारी अजित सिंग राणे हांची माहिती. आता खबरो विस्तारान. दसऱ्या निमतान गोंयच्या जनतेक मुख्यमंत्र्यान परबी भेटयली. गोंयांत शस्त्रपुजनान दसऱ्याच्या पुजेची सुरवात करतात. मात हें शस्त्र पुजलें म्हूण कांयच जावंक शकना. ते खातीर आमचो जो पारंपारीक वेवसाय आसा ते कामाची सुरवात करपाची गरज आसा. आनी ते खातीर दर एकल्यान संकल्प करून आमचो पारंपारीक वेवसाय सुरू करचो अशें आव्हान गोंय राज्याचे मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत हांणी गोंयच्या जनतेक केलां. विजयदशमी दसरो गोयात सगळे लोक शस्त्र पुजून दसऱ्याची सुरवात करतात. दसऱ्याच्या पुजेची सुरवात ही शस्त्र पुजून जाता. सगळ्या गोमंतकांक म्हणजे आव्हान असा की आम्ही जे शस्त्र पुजन करता ज्या व्यवसायात आम्ही असा त्या व्यवसायातले शस्त्र पुजन करता ते आता फक्त शस्त्र पुजन करून जावचे ना. ते पुजन केल्या उपरांत त्याच्यापासून कामाची सुरवात करपाक जाय. ताका लागून पारंपारीक व्यवसाय जे बंद पडल्या ते आज व्यवसायाच्या निमित्तान त्यांच्यानी त्या शस्त्राचे पूजन करचे आणि फाल्यांच्यान त्या पारंपारिक व्यवसायाची पारंपारिक पद्धतीचो व्यवसाय जो असा हो सगळ्यांनी सुरू करचो. ह्योच खऱ्यो आम्ही जेका म्हणतात सीमोल्लंघन ते आज सीमोल्लंघन करचे आणि गोमंतकांक सगळ्यांक म्हणजे दसऱ्याची शुभेच्छा. प्रायमा खातीर चलचित्र पत्रकार संजय नायक फोणे. फाटलो एक आठवडो माय जालो मडगांवांतलो कोयर एकठांय करपाचें पालिकेन बंद केलां आनी ते खातीर आख्ख्या मडगांवांत कोयराच्यो राशी जावपाक लागल्यात. पयलीं आमी डार्क स्पॉट म्हणटाले, मात आतां ही परिस्थिती आनीकय कांय दीस अशीच उरली जाल्यार आख्ख्या मडगांवांक डार्क स्पॉट म्हूण नवी वळख मेळटली अशें शॅडो काउन्सिलाचे सावियो कुदिनो हांणी म्हळां. 2 कंत्राटदार आसात. लोक आपलो कोयर वेळार भरता तरी आसतना मडगांव नगरपालिका आपलें काम करपाक अपेशी थारल्या अशें सावियो कुदिनो हांणी मुखार म्हळां. कोयर वगळावन मेळना आनी हेर कारणां सांगून लोकांचो गुन्यांव करपाची पालिकेक संवय जाला, मात हें खरें न्हय. खरें म्हळ्यार नगरपालिकेचें वेस्ट मॅनेजमेंट हें सारकें ना अशें सावियो कुदिनो हांणी मुखार म्हळें. फाटली एक वीक मायज आतां आमी आख्खें मडगांव पळयलें जाल्यार सगळे कडेन आमकां गार्बेज अशें साठून उरलें दिश्टी पडटा. आमी फक्त आयकताले की ब्लॅक स्पॉट म्हण, पूण आज आख्खें मडगांव ब्लॅक स्पॉट जावन पडलो. आतां म्हाका एक समजी कांय मेळना, जेन्ना कॉन्ट्रॅक्टर आसात, 2 कॉन्ट्रॅक्टर आसा, थोड्या वाडान डेली वेजीसूय वर्क काम करता डोर टू डोर, जाल्यार हे इतले मॅस जावपाक कारण कितें? पयलीं ताजे आदीं जेन्ना कोर्ट डिसिजन येयलें की ओल्ड डंपाचेर कसलें गार्बेज घालचें न्ही म्हण, ताजे आदीं आख्खें शार सुमराचें एटलिस्ट 80-90% बरें दिसतालें, वेल मॅनेजर्स दिसतालें. आतां ती ऑर्डर येयल्ले आसान आमकां गार्बेज थिंगाच पडून दिश्टी पडटा. म्हळ्यार हेजेर एक सामकें प्रूव जाता की जे ते क्लेम करताले की सेग्रिगेशन बरें जाता म्हण, हें हिंग फेलियर दाखयता. कित्याक जेन्ना मिक्स्ड वेस्ट थिंगा सकयल डंप करूंक तेमकां परमिशन ना ते टायमार ते उबारीत ना आनी सेग्रिगेटेड वेस्ट कलेक्शन हें सामकें स्ट्रीमलायन जावं ना, हें सामकें 100% प्रूव जावन वयता. आमचें एकूच म्हणणें आसा की तुमी डेली वेजीस जें आमचें काम करताले तेमकां तुमी काडून स्पेसिफिकली कॉन्ट्रॅक्टर एपॉयंट केल्ले आसा आनी तांकां क्लियर कट रुल्स दिल्ले आसा, कंडिशन्स दिल्ले आसा की तेमी डोर टू डोर जें कलेक्शन जाता तें कंपलसरीली सेग्रिगेटेड फॉर्मान कलेक्ट करचें पडटा. जाल्यार हें सेग्रिगेटेड फॉर्मान कलेक्शन कित्याक जायना? हें कॉन्ट्रॅक्टरांचे जे वर्कर आसा ते कित्याक ते हें इन्सिस्ट करना की सेग्रिगेटेड वेस्ट लोकांक दिवचें म्हणून? सो एवरी टायम फक्त लोकांचेर घालप की लोक दिना म्हण, पूण कन्सिस्टन्सीच ना. मुन्सिपाल्टीच्या वेस्ट मॅनेजमेंट प्लॅनिंगाक कन्सिस्टन्सी ना. 8 दिसान एक भाशेन सिस्टम काडटा आनी 8 दिसान दुसरे भाशेन सिस्टम काडटा आनी लोकांक टोटल कन्फ्यूज करतात. एक मदीं घातिल्लें की एवरी फ्रायडे ड्राय वेस्ट उबारतलो म्हण, ट्युजडे आनी फ्रायडे, बट ट्युजडे आनी फ्रायडे तेन्नाय बी ड्राय वेस्ट उबारना. कोण व्हेकल ना म्हणटा, कोण आनी कितें ना म्हणटा. सो हे भाशेन लोकांक
कंपेल करता कि खुं असो ओरन उडोवपाक वेस्ट. सो हातून हांव सामकें हें ब्लेम करपाक सोदता की हें मॅनेजमेंट मुन्सिपाल्टीचें वेस्ट मॅनेजमेंट हें सारकें ना. आमी कंपेर केलें जाल्यार फाटलीं 5 वर्सां आनी आज कंपेर केलें जाल्यार कितलेशे प्रमाणान वर्कर इन्क्रीज जाल्ले आसा, कितलेशे प्रमाणान वेहिकल्स इन्क्रीज जाल्ले आसा, ड्रायव्हर तर आनी तितले इन्क्रीज जाल्ले आसात. पूण तरी पासून हें मॅनेजमेंट कित्याक जायना ओवर क्वेश्चन मार्क जाता. पयशे तर म्हणटातच, आतां वेस्ट मॅनेजमेंटाक तुमी हे भाशेन कोट्यान कोट्यान म्हणटात पूण ताका ताजो फळ मेळना लोकांक. हें आमचें हय आनी जायते कडेन आमी पळयता. आमी जेन्ना चड थिंग ब्लॅक स्पॉटार, ब्लॅक स्पॉट म्हळ्यार म्हाका आजून पासून मिनींग खबर ना, पूण त्या ब्लॅक स्पॉटार जेन्ना आमी जायत वेस्ट पळयता, दुसरे दिसा पळयलें जाल्यार उज लागलो आसता. आनी एक लेमॅन कोण पासरबाय कोण लावपाक शकना, मुन्सिपाल्टींतल्यान कोणाले तरी तें आसता खंय तरी क्लियर जावचें म्हण. सो हें जावपाक जायना की मुन्सिपाल्टीक लोन, पूण तांच्या घरा मुखार तुमी व्हडलो डंप तयार करून दवरता. म्हजें वेस्ट कलेक्शन करपाक हांव मुन्सिपाल्टीक फारीक करता आनी म्हज्या घरा मुखार एक ब्लॅक स्पॉट तयार जाता. सो हांव दीस इज जस्टिफायड. प्रायमा खातीर चलचित्र पत्रकार गौरांग मळकर्णेकार, मडगांव. आता घेऊया एक वेबसाईट विसव. This is Info Media Prime Slot Network. Welcome to a very special episode of Guest Editor. इश्टानो, परिचय ह्या कार्यावळींतल्यान आमी तुमकां वळख करून दिता गोंयच्या अशा कांय बायलांची ज्या बायलांनी आपलें वेगळेपण सिद्ध केलां. गोंयांत जो मनीस येता तो कलांगूट बीचार गेल्या शिवाय दॅट इज अ बीच तांकां खबर आसा मेन, ते विजीट करतातूच. हे सगळें करताना फायनान्स हो मोठो भाग असता, थंय गव्हर्मेंटाचो सपोर्ट जाय पडटा आनी हेज्या खातीर फंडींग हे इनफ जाता काय कित्याक, हाव यू प्लॅन टू डू दीस एवरीथींग ग्रोथ सो फास्ट, इट्स कंप्लिटली ऑन गव्हर्मेंट ऑर हाव यू गेट इट डन? आय हॅव पुट अक्रॉस माय व्ह्यूज एन्ड द पीपल्स व्ह्यूज टू द गव्हर्मेंट. प्राईम सहेली मेगा इव्हेंट. प्राईम टीव्हीच्या आमचो दोतोर कार्यावळींत तुमकां सगळ्यांक येवकार. हॅलो अँड वेलकम वन्स अगेन टू डायट डायरीज, अ प्राईम कॅप्स्यूल डिझाईन टू गाईड यू टुवर्ड्स लीडिंग अ हेल्थियर मोर फुलफिलिंग लाईफ. तियात्रीस कार्यावळीन तुमकां समेस्तांक माय मोगाचो नमस्कार आनी परत एक फावट खुशाल बरी दिवता. हॅलो फुडीज, स्वागत करता तुमच्या आयच्या आमच्या कार्यक्रमांत फूड फॉर मूड आनी हांव तुमचे होस्ट श्रेया. Thank you.
टेंशन घेऊन बसले पळो नजो तुमका हसल्यार मनशाचे आयुष वाढता दोतोर सांगता आमका कॉमेडीचो करून फाट हसोपाक तुमका घेऊन आयल्या प्राइम आमचो कॉमेडी फटाका कॉमेडी फटाका हो कॉमेडी फटाका कॉमेडी फटाका हो कॉमेडी फटाका Prime. Your voice, your channel. वीस उपरांत परतून एक फावट येवकार आतां पळोवया फुडल्यो खबरो गोंयांत जायत्यो उद्योगीक वसाहत आसा मात ह्या कारखान्यांनी काम करपी कामगारांक कंपनी कडल्यान काम करतना संरक्षणा खातीर गमबूट हॅल्मेट ग्लावज आनी हेर गरजेच्यो वस्तू मेळपाक जाय त्यो मेळनात आनी ह्या सगळ्या कडेन सरकारान तशेंच कंपनीचे मॅनेजमेंट आड नदर करता हालींच वेणा उद्योगीक वसाहतींतल्या पेंटर वॉटर ह्या कंपनींत एका कामगाराक मरण आयलें तशेंच दोन कामगार गंभीरपणान जखमी जाल्ले आसात तेन्ना ह्या गजाली कडेन कंपनीचे तशेंच सरकाराचें लक्ष केंद्रीत करपा खातीर पणजेंत आझाद मैदानाचेर 2 दिसांचें आंदोलन करतले अशी म्हायती कामगार फुडारी अजीत सिंग राणे हांणी दिल्या तशेंच ह्या प्रकरणांत थळावी आमदार एलिना साल्ढाण कामगार मंत्री जेनिफर मॉन्सेरात आनी गोंय राज्याचे मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत हांणी लक्ष घालचे अशी मागणी तांणी मुखार केल्या दोन सबमिशन आसा एक टू द मॅनेजमेंट एन्ड द गव्हर्नमेंट सायमल्टेनियसली डेट आमचे आमचे युनियन जे आसा पेंट्रे एम्प्लॉईज युनियन आसा ते इमिडिएटली आनी ड्युली एज पर द लॉ जे आसा तेंच्यांनी एलॉंग विथ द लिडर अँड अ कमिटी ते रिकॉग्नायज करपाक जाय ते आतां पर्यंत रिकॉग्नायज करूंक ना आनी ताका लागून जे कितें आसा इंडस्ट्रियल रिलेशन जे बिल्टअप जावपाक जाय पळय ते बिल्टअप इंडस्ट्रीन करूंक ना ते रिलेशन दवरपाक जाय मागीर इमिडियट सायनींग ऑफ द सेटलमेंट ओवर वर्कर्स लाँग पेंडींग सीओडी आसा पळय तो जावपाक जाय आनी हो सेटलमेंट शूड बी अ ट्रायपार्टायट सेटलमेंट म्हणजे गव्हर्नमेंट मॅनेजमेंट आनी युनियन आसा पळय किंवा वर्कमॅन आसा तेंच्या भितर तो जावपाक जाय तिसरी आमची गजाल आसा ती आमच्या मोठ्या प्रमाणान जे आमचे ह्युमन रायट्स व्हायलेट जाता हॅरेसमेंट जाता आमची टॉर्चर जाता कळ्ळें तो हॅरेसमेंट ती टॉर्चर ती इमिडिएटली थांबपाक जाय हो आमचो तिसरो डिमांड आसा चवथो डिमांड जो आसा ती इंडस्ट्रियल सेफ्टी ह्या कंपनीन ना ती ताबडतोब इंडस्ट्रियल सेफ्टी पळय ती येतली हेची खबरदारी गव्हर्नमेंटान घेवपाक जाय आनी मॅनेजमेंटान घेवपाक जाय हे जे डिमांड आसा स्पेसिफीक आमचे ह्या पेंटर एम्प्लॉईज युनियना साठी आसा आतां ओवरऑल जे गोंयचे कामगार आसा मेड बी इंडस्ट्रियल वर्कमॅन ऑर्गनायज वर्कमॅन मागीर ते कशें आसा की प्रायमरी सेकेंडरी टर्शरी ऑर सर्वीस सेक्टर सगळे सेक्टरांतले वर्कर जे आसा मागीर पब्लीक किंवा प्रायवेट ह्या सगळ्या कामगारांक अशा पद्दतीची सेफ्टी ना ती सेफ्टी तांकां दिवपाक जाय बट सेफ्टी इक्विपमेंट्स सेफ्टी गियर सेफ्टी शूज ग्लोव्हस हे दिवपाक जाय आनी ते दिताना सेफ्टी शूज हॅल्मेट आनी हे प्रोवायड करत आसतना खंयचे तरी थर्ड क्लास चायनीचो माल येता पळय चायनाचो माल येता तशा पद्दतीचे न्ही तांकां खऱ्या पद्दतीन आय एस आय मार्कींग आसलेले पळय आसा तशा पद्दतीन सेफ्टी इक्विपमेंट्स दिवपाक जाय 2 दिसांनी आमी वील टेक टू द स्ट्रीट बाय वे ऑफ अ डॅमॉन्स्ट्रेशन पणजे येवन आझाद मैदानाचेर जे आसा पळय 2 दिसांनी आमी वेहमेंट डॅमॉन्स्ट्रेशन करतले आनी तेच्या नंतर आझाद मैदानाचो त्या ड्युरींग द कोर्स ऑफ द डॅमॉन्स्ट्रेशन आमी नेक्स्ट कोर्स ऑफ एक्शन आमचो आसा पळय तो सांगतलो आनी जो पर्यंत आमचो प्रश्न हे जायना तो पर्यंत सदनशीर मार्गान डॅमोक्रेटिकली कॉन्स्टिट्युशनली म्हणजे कायद्याच्या मार्गांतल्यान शांतता प्रिय मार्गांतल्यान आनी अहिंसक पद्दतीन आमी आमचे जे जन आंदोलन आसा ते चालू दवरतले प्रायमा खातीर चलचित्र पत्रकार जॉन डिसिल्वा पणजी चिंचणी पंचायतीन गांवांत ड्रग्साच्या मुद्द्याचेर चर्चा करपा खातीर आनी ताचेर उपाय आनी कारवाय करपा खातीर खासा ग्रामसभा आयोजीत केली चिंचणी गांवांत ड्रग्साचो विशय वाडपाक लागला आनी आयज जर हे थांबयले ना जाल्यार मुखार हाचो वायट परिणाम भोगचो पडटलो आनी हे खातीर चिंचणी पंचायतीन खासा ग्रामसभा घेवन गांवच्यान ड्रग्स विशय काडपाचेर एकमतान प्रस्ताव घेतलो ह्या खासा बसकेक सगळे गांवचे लोक तशेंच कुगळेचे PI हाजीर आशिल्ले So it is unanimously resolved that the panchayat should persistently follow up the concerned authorities like Honorable Chief Minister, Home Minister, local MLA, DGP and sagle police officer to eliminate the problem of drug peddlers, antisocials from Shishili village and to prevent the availability of drugs and narcotics in order to safeguard our children, women, society in general and to keep our village safe. Dusra resolution then mandla is unanimously resolved to request the police department
to ensure that the sufficient intense patrolling is done at vulnerable places in Chichini village and to increase the intelligence gathering on all unlawful activities. It is also resolved that the recent incident at Durga should be highlighted in media, which is exposed the danger of facing our children, women and society in general, should be thoroughly investigated. And also they have resolved that the government also issued an order that drinking in public places should be banned. So they have resolved also to implement it in our village. And we have certain places, signages we got there. And we request the people to cooperate with us and give us information so that we can act. Our offense has been raised against the person. They have been arrested one person. Other person went to arrest the bail. The bail was not paid. But then after copy of the hospital, then it is a conditional bail. We have to arrest the person. And if one person in the hospital has to have to arrest. So we need to be addressing all that point. What are my question now? There is no favoritism. It is only to give a message that there is action and you will be in a problem. Yes. If a message has to be correct, the message has to be if you feel that action is not being taken, you come and discuss with us. Each and every person is welcome. Now, so, relief is also not asked by the relief. So, it is not that business is not by your own. My view is always welcome to open to her. So, Jana, what Jana has done, they want to send up. Anybody come, even you can call on this phone number. One other person is not good because this number will be given to the person who takes charge over here. 7875 6041. So I'll give you another since we appreciate being transparent and giving the number. Yeah. So there's one more number I give you. So LP, Dampuni said, this PI very good. Also, there's a number of people. And better than that, you can display your notice code also. 7875 6088. Very good. 7875 6088. This is PI. His office is based in Pending headquarters. So you can even call for him because they have powers all over to take action against any violent act, any person involved in any class. आमच्या गावांत जे कितें चल्लां तें आतांच थांबोवपाची गरज आसा आनी ते खातीर आतांच पावलां मारलीना जाल्यार मुखार आमकां खूब त्रास जातले आनी हे खातीर आमचो आख्खो गांव एकठांय आयला ही एक बरी गजाल अशे एकलो थळावो उलयलो. द बेस्ट थिंग टुडे इज द विलेजर्स ऑफ शिंशिणी हॅव गॉट टुगेदर अँड दे हॅव युनायटेडली डिसायडेड टू फायट दीस ड्रग मेन्स विच इज गोईंग ऑन इन द विलेज. समहाव वी हॅव टू स्टॉप दीस. We want to start from our village stopping all this drug peddling and drug consumption. And we hope that it carries on to the other villages also. But as of today, we have taken a resolution that we have authorized the panchayat to take this issue up with all the possible authorities. And we are very grateful that the PI of Kumkoli Police Station has come here. He also has assured us of taking action and trying to stop this activity which is going on. Because today, if this activity is not stopped, it will be very difficult for us to stop it tomorrow. So we are doing it at the first stage. It is a cancerous addiction and there is no stoppage to this addiction at all. Prima Khatir, Chalachitra Patrakar, Gaurang Malkarnekar, Madgaon. Aate ghaya ek vyavasayik viso. This is Info Media Prime Slot Network. Welcome to a very special episode of Guest Editor. इश्टानो परिचय ह्या कार्यावळींतल्यान आमी तुमकां ओळख करून दिता गोंयच्या अशा कांय बायलांची ज्या बायलांनी आपलें वेगळेपण सिद्ध केलां.
गोयन जो मनीस येता तो कलंगूट बीचार गेल्या शिवाय दॅट इज अ बीच तांकां खबर आसा मेन ते विजीट करतातूच. हे सगळे करताना फायनान्स हो मोठो भाग असता, थंय गव्हर्नमेंटाचो सपोर्ट जाय पडटा आणि ह्याच्या खातीर फंडींग हे इनफ जाता काय कित्याक काय. हाव यू प्लॅन टू डू दीस एव्हरीथींग ग्रोथ सो फास्ट? इट्स कंप्लिटली ऑन गव्हर्नमेंट ऑर हाव यू गेट इट डन? आय हॅव पुट अक्रॉस माय व्ह्यूज एंड द पीपल्स व्ह्यूज टू द गव्हर्नमेंट. प्राइम सहेली मेगा इव्हेंट. प्राइम टीव्हीच्या आमचो दोतोर कारवळीन तुमकां सगळ्यांक येवकार. हॅलो अँड वेलकम वन्स अगेन टू डायट डायरीज, अ प्राइम कॅप्सूल डिझाईन टू गाईड यू टुवर्ड्स लीडिंग अ हेल्थियर मोर फुलफिलिंग लाईफ. तियात्रीस कार्यावळीन तुमकां समेस्तांक माय मोगाचो नमस्कार आनी परत एक फावट खुशाल बरी ती उरता. हॅलो फुडीज, स्वागत करता तुमचे आयच्या आमच्या कार्यक्रमांत फूड फॉर मूड आनी हांव तुमचे होस्ट श्रेया. बसले पळो नजो तुमकां, हसल्यार मनशाचे आयुष वाडटा दोतोर सांगता आमकां. कॉमेडीचो करून फाट हसोवपाक तुमकां घेवन आयल्या प्रायम आमचो कॉमेडी फटाका. कॉमेडी फटाका हो, कॉमेडी फटाका, कॉमेडी फटाका हो, कॉमेडी फटाका. Your voice, your channel. विसा उपरांत परतून एक फावट येवकार. आतां पळोवया फुडल्यो खबरो. उकसय पंचायती फाटल्यान युनियन बँकेक लागसल्ल्या विष्णू एंटरप्रायजीस ह्या फार्मास्युटिकलच्या गोदामाक उजो लागलो. पणजे कंट्रोल रुमांतल्यान म्हापशा उजो पालोवपी दळाक फोन आयले उपरांत म्हापशा उजो पालोवपी दळान बेगोबेग घडणूक स्थळार वचून उज्याचेर नियंत्रण हाडलें. मात ह्या उज्यातल्या पयल्या मजल्याचेर आशिल्लें सामान उज्याक जळून गोबर जालो. हो उजो पालोवपा खातीर 3 गाडयो हाडच्यो पडल्यो म्हणपाची माहिती म्हापसा अग्निशामक दलाचे मुखेली बॉस्को फेराव हांणी दिली. उज्याचें नेमकें कारण कळिल्लें नात. गुदावाचे धनी सांगता ते प्रमाण शॉर्ट सर्किटाक लागून हो उजो लागला असुवे. आनी ताच्या उपरांत तेंच्यानी फायराक पळयलें आनी फायर फायर येयली. ऑलमोस्ट स्टॉक सुद्दां 1 फुटी वयर 1 फुटी 20 इंचीस लागलो सुमार दिसतलो. आनी मेजर बाकीचे काय ना. उजो कसो? आं उजो कसो लागलो? शॉर्ट सर्किटाक लागून आहा ते शॉर्ट सर्किट हे जावन उजो लागलो. कितें कितें वस्तू कसली? मेडिसीन आनी कंज्युमर ड्युरेबल प्रॉडक्ट्स आनी सगळे फार्मास्युटिकलाच्यो ऑलमोस्ट टॅबलेट्स म्हण प्लस आयुर्वेदिकूय मेडिसीन 99% तेच. 25 सकाळी उठून आमकां कॉल येयला फ्रॉम द पॅकिंग कंट्रोल रूम एट गुदांगाक डिलींग इन फार्मास्युटिकल आयटम. इमिजिएटली टर्न आउट वॉज डन बाय श्री अशोक परब साब ऑफिसर एलॉंग विथ द ड्युटी क्रू. स्पॉटार पावन तिंगा गमलें कितें उजो मेजर आसा. सो इमिजिएटली सेकेंड टर्न आउट आमी केलें न्ही एंड फॉर हेड क्वॉर्टर्स वेहिकल्स. नाव when we reach on the spot the structure is ground plus one floor structure belonging to two brothers. One is Shekhar Shedgaonkar on the ground floor and on the first floor is Vishnu Shedgaonkar. We could manage to save the ground floor pharmaceuticals items, but on the first floor it was totally gutted in the fire. The pharmaceuticals items included allopathic,
then Ayurvedic consumer goods, everything. The total built up area is 220 square meters. The loss, the owner is saying approximately, he's saying maybe more than 40 to 50 lakhs. We have told him to please give us the details of what stock items he had so that we can prepare our report also. The cause of fire, he's saying that on the first floor the exhaust fan had caught fire and from there it spread. So, but we'll be writing to the electricity department to give us the whether the cause of fire is due to short circuit, and to the police department on the point of view whether it's an arson case. NOC bhi ghetlali fire tuchhi? I don't think so, but I've asked him that if he has got the NOC to please produce us the NOC copy, but I feel strongly feel that NOC has not been issued by the department. Kitke bomb use kele? We have used two vehicles, one from headquarters and additional vehicle of Maksar Express. So total three vehicles were in attendance for firefighting operation. The call happened at 3:15 hours and the fire was brought under control at 6 o'clock. Okay, and after that we did the salvage operation. Okay, and by 7:30 we are back at the station. प्रायमा खातीर चलचित्र पत्रकार रेणुका ताळगांवकार म्हापशें. केरी भूतकाम हांगसर धनगर समाज बांधवांनी पारंपारीक पद्दतीन दसरो मनयलो. दोन वटेंतल्यान दोन मेळ गाजत वाजत नाचत मांडार येता आनी उपरांत नाचता. पारंपारीक पद्दतीन रिती रिवाज करतात. कांय जाणांचेर भार येता आनी उपरांत आपट्याची पानां काडून दसरो मनयतात. ह्या धनगर भावांच्या दसऱ्याची ठोकू कोळेकार हांणी अधिक माहिती दिली. कोळेकार भूतकाम केरी गोंडागांव. दसरो माड म्हणजे आमचा परंपरेचो जाणट्यांचो दसरो. दसरो म्हणजे आठवे माळी घरांत करता, आम्ही नवी माळी घरांत करता, आणि धाई माळ आम्ही ह्या मंडपात करता. त्यांना आमचा परंपरेचो धनगराचो दसरो म्हणजे माणारूच हांगा आयकलं. त्यांना झाडा पोंदा खाय तरी आपट्याचे झाड असलं तरी करताचे आम्ही. आता आमकां सावली दिल्या आयकलं. म्हणून आम्ही धनगर हे रानातले आणि धनगर पहिलीचे परंपरेचे धनगराच्या खायच्या धनगर जरी गरीब असला तरी आज तुका ही आस मांड करूक जाय. हय, हे परंपरेचं आमचं. त्यांना हे दुडगे ह्याका दुडगे म्हणतात, दयाचे दुडगे म्हणतात. देवाची पाटी ही बघ. हय, ते पाटीर किती असतं? ते माल सगळे भरून हाडपाचे घरातल्या सांगा. हय, आणि हांगा घडी घालपाचे कांबळीची आणि घडेर नारळाची. नारळ म्हणजे किती जा? 9 लागता, कोणाक 7 लागता, कोणाक 5 लागता, असे प्रत्येक वाटलेले असा. ते आरत्यो ह्या आमच्या आरत्यो. तुम्ही म्हणता पालखी, ही आमची आरती. ही आरती आमची परंपरेची वर्सांनी एकदा करूकच जाय. कलेश्वर धनगराक याद येवची ना. आणि हो भंडारो कसलो आदीचो, तो आमच्या धनगरांक पुरणपोळीचो कपाळ लावकच जाय ह्या दसऱ्याक. काही माळांनी आलो ह्या मंडपात करता. त्यांना आमचा पुरणपोळीचो धनगराचो दसरो म्हणजे माणारूच हांगा आयकलं. त्यांना झाडा पोंदा खाय तरी आपट्याचे झाड असलं तरी करताचे आम्ही. आता आमकां सावली दिल्या आयकलं. म्हणून आम्ही धनगर हे रानातले आणि धनगर पहिलीचे परंपरेचे धनगराच्या खायच्या धनगर जरी गरीब असलो तरी आज तुका ही आस मांड करूक जाय. हय, हे परंपरेचं आमचं. त्यांना हे दुडगे ह्याका दुडगे म्हणतात, दयाचे दुडगे म्हणतात. देवाची पाटी ही बघ. हय, ते पाटीर किती असतं? ते माल सगळे भरून हाडपाचे घरातल्या सांगा. हय, आणि हांगा घडी घालपाचे कांबळीची आणि घडेर नारळाची. नारळ म्हणजे किती जा? 9 लागता, कोणाक 7 लागता, कोणाक 5 लागता, असे प्रत्येक वाटलेले असा. ते आरत्यो आमच्या आरत्यो. तुम्ही म्हणता पालखी, ही आमची आरती. हांगा लोकसंख्या वाढत असा. हांगा मंडप घालता म्हणून फाटली 15 वर्सां सांगून अजून कांयच जाल्लें ना. ते खातीर सरकारान आमकां मंडप बांदून दिवचो अशी मागणी श्याम कोळेकार हांणी केल्या. कितें मागणी आसा? आमची मागणी आसा म्हणजे हे आमकां सगळं मंडप घालता म्हणून आतां 15 वर्सां जाली, अजूनच घालूं ना. पंचायतीन आमकां हे पळय दिल्ले, ते पळय
हे पंचायतीचे लेवल आमकां एक हे पावसा खातीर रावन दिल्ले. आतां हे सगळे वत लागला ना, आतां सरकार भरपूर लोक येता. तेन्ना आमचे 5 जाण 10 जाण 20 जाण 100 लोक आशिल्ले, आतां 500 2000 लोक हांगा जाता. म्हणून सगळ्यांचो दसरो आसा म्हणून लोक कमी आसा. हांगाच आमी दसरो करता आनी ह्या दसऱ्याक फक्त भायले लोक आनी आमी सगळे मेळून आमी दसरो स्विकारता. आनी 9 दीस आमचो घरांत दसरो आसता आनी 9 दीस जाले नंतर आमी 10 दिसा आमी मांडार येता. आमी हे मांड म्हणटा आनी हे मांडा वयले आमचे सगळे कार्यकर्ते करता ते सगळे गांवचे मेळूनच करता आमी. आनी आमचे सगळे काका भाव चुलत भाव सगळे आनी एक आमचो परकी म्हणून आसा तो आमकां आमकां हांगा दवरचो पडटा, म्हणजे आमकां जाय पडटा तो म्हणून तो बी आसा आमच्या बरोबर. तेजे नांव आसा दोवी फोडे वरप. आनी हे आमचे सगळे बांधव कशे म्हणजे आमी भाव कशे मांडून आमी हो दसरो करता. ह्या फुडल्या वर्सा आतां ह्या वर्सात आमी दसरो केला तसो आमकां हे सरकारान आमकां थोडी तरी मागणी केल्ली जाल्यार तरी दिना तरी आमची दिवची. हे सगळे बांधून आमकां दिल्या पंचायतीन आमकां जागो दिल्लो आहा, त्या जाग्याचे पंचायतीनूच थोडे खर्च करून दिल्लो आहा. फुडले हेका आमकां आणखी भार बी किती आता भार येतले. आता आम्ही पाल व्हरतले, पाल म्हणजे आम्ही पालखी येत आता तशी पाल वयतली आणि पाली ते आम्ही सोनल लुटपाक आमकां देव ते भार येतात तेच आमकां हे करून दितले, सोनसन करून दितले. आणि मागीर आम्ही त्याच्या नंतर आम्ही हांगा येतले आणि मागीर सगळ्यांची घाराणे सांगणी कोणाची कोणाक किती किती प्रॉब्लेम असा ते सांगता, मागीर सांगणी करता. त्याच्या नंतर आमचे मागीर लास्ट नाल फोडले का आमचे सगळे हांगा सगळं सोपून आम्ही घरा वयता. प्रायमा खातीर चलचित्र पत्रकार संजय नायक फोणे. आता घेऊया एक व्यावसायिक विसव. दिस इज इन्फॉर्म मीडिया प्राइम स्लॉट नेटवर्क. Welcome to a very special episode of Guest Editor. इशानो परिचय ह्या कार्यावळीतल्यान आम्ही तुमकां ओळख करून दिता गोंयच्या अशा काय बायलांची ज्या बायलांनी आपले वेगळेपण सिद्ध केला. गोंयांत जो मनीस येता तो कलांगूट बीचार गेल्या शिवाय दॅट इज अ बीच तांकां खबर आसा मेन, ते विजीट करतातूच. हे सगळें करताना फायनान्स हो मोठो भाग असता, थंय गव्हर्मेंटाचो सपोर्ट जाय पडटा. आणि हेज्या खातीर फंडींग हे इनफ जाता काय कित्याक काय, हाव यू प्लॅन टू डू दीस एव्हरीथींग ग्रोथ सो फास्ट, इट्स कंप्लिटली ऑन गव्हर्मेंट ऑर हाव यू गेट इट डन? आय हॅव पुट अक्रॉस माय व्ह्यूज अँड द पीपल्स व्ह्यूज टू द गव्हर्मेंट. प्राइम सहेली मेगा इव्हेंट. प्राइम टीव्हीच्या आमचो दोतोर कार्यावळीन तुमकां सगळ्यांक येवकार. हॅलो अँड वेलकम वन्स अगेन टू डायट डायरीज,
a prime capsule designed to guide you towards leading a healthier, more fulfilling life. तियात्रीस कार्यावळेन तुमकां समेस्तांक माय मोगाचो नमस्कार आनी परत एक फावट खुशाल बरी ती उरता. हॅलो फुडीज, स्वागत करता तुमच्या आयच्या आमच्या कार्यक्रमांत फूड फॉर मूड आनी हांव तुमचें होस्ट श्रेया. घेऊन बसले पळोवन नजो तुमकां, हसल्यार मनशाचे आयुष वाडटा. दोतोर सांगता आमकां कॉमेडीचो करून फाट हसोवपाक तुमकां. घेऊन आयल्या प्रायम आमचो कॉमेडी फटाका. कॉमेडी फटाका हो, कॉमेडी फटाका, कॉमेडी फटाका हो, कॉमेडी फटाका. Your voice, your channel. विसा उपरांत परतून एक फावट येवकार. आतां पळोवया फुडल्यो खबरो. बीच क्लिनिंगा खातीर नवो कंत्राटदार येतलो, मात तो मेरेन दर्या देगेची नितळसाण दवरप हे सरकारा वांगडा थळावे पंचायत तशेंच लोकांचे कर्तव्य. कांदोळे पंचायतीन आपूण जावन कांदोळे दर्या देगेची नितळसाण करपाक सुरवात केल्या. हे खातीर कोयर वेवस्थापन मंत्री मायकल लोबो हांणी कांदोळे पंचायतीचें कौतूक केलें आनी आपूण कळंगूट पंचायतीकय दर्या देगेची नितळसाण करपाचो सल्लो दितलो अशी माहिती मंत्री लोबो हांणी मुखार केली. न्यू कॉन्ट्रॅक्टर इज कमींग बट दे हॅव टू पूट ऑल इन्फ्रास्ट्रक्चर इन प्लेस फर्स्ट, सो इट वील टेक सम टायम. टील देन अ गुड इनिशिएटिव्ह बाय कांदोली विलेज पंचायत. आय एम ऑल्सो गोईंग टू इन्फॉर्म कळंगूट विलेज पंचायत की तुम्ही तुमचो बीच तुम्ही क्लीन करा. This beach is of the people of Kandolim and people of Goa. So tourists who are coming have to see that this beach is always clean. So they want it clean. So duty konachi? Duty sarkarachi jata ani local body chi jata. Sarkaran tender odlo kadla. To bring the required infrastructure it will take little time, like the vehicles to lift the waste. Secondly, bins have to be in such a way that cows don't come and throw them down or dogs do not take whatever is in the bin away. They udaytat te hala. So asle bins javpak jay ki teka fix korpak jay thinga groundaje with poles and a net so people can throw over there. Sakla ek bison board gatlo so thinga only dry waste ashe javpak jay ani strict implementation of no drinking on the beach. In the shacks you can drink. No drinking on the footpath. That is alcohol. Water, juice, sagle piyong jata. So ye sagle implementation javpak jay. Ye jatana village panchayat, Kandoli, members, like-minded people, NGOs who shout we don't want this, we don't want this. Itun kam kara. To improve the quality of tourism in Goa. NGOs can also help. By telling all those people who are coming with bottles, they can sanitize them, they can tell them that baba, yeah, not allowed. You know, positive log jao, ye sagle change godon adpa. Ani maka dista Kandoli panchayatin je paul malla hai, ye at the beginning of the season is a very good step towards showing the locals also who are staying over here that they need to keep their surroundings clean. And we will support all the locals who are in this business of tourism. Inje kide issues ha bicha je sidek je ha ami already manun gatlele ha CZMP nu gatlele ha panchayati. Prima khatir chalchitra patrakar Renuka Talgaonkar, Mhapshe.
साहित्य अकादमी आणि सरकारी कला आणि वाणिज्य महाविद्यालय खांडोळा मार्शेल गोय उच्च शिक्षणालय गोय सरकार हांच्या जोड पालवान 16 आणि 17 शेंकड्यातल्या कॅथोलिक प्रकारचे कोकणी साहित्य परिसंवाद 7 ऑक्टोबराक माशेलान झालो. हो परिसंवाद सोमार दीस भर चलिल्लो. ह्या परिसंवादाक कार्यवळीक ॲडव्होकेट उदय भिमरे, अध्यक्ष भूषण भावे, प्राध्यापक प्रकाश वजरीकर तसेच हेर मानेस हजर आशिल्ले. अनुवर्सा काय वेगळेच विषय जे अभ्यासाच्या नदरेन महत्वाचे असतात, अकॅडमिक्सच्या नदरेन महत्वाचे असतात, असे काही विषय काढले आणि त्यांचेर खऱ्या अर्थान जावपी आयची ही पहिली कार्यशाळा जी प्रकाशान आपल्या आंगार घेतली. आणि नॉर्मली हांव अशें करता की जाणे घेतल्या ताका पूर्ण स्वातंत्र्य दिवप आणि त्या स्वातंत्र्याचो ताणें भरपूर फायदो घेतला. आणि ताणें अरुणाचल प्रदेशांतल्यान सुद्दां आमचे मदीं फादर फाल्कांव बाब आसात, ताणें जी नांवां योग्य परिसंवादांक अशा लोकांक हांव आपोवन एक कितें म्हणू येता अर्थपुराय अशी कार्यावळ आज दिसभर जातली हाज्या खातीर प्रकाशान यत्न केल्यात. सो साहित्य अकादमीच्या वतीन पयलीं प्रकाशाक दिनवासतां की ताणें एक खूब बरी जाका आमी कितें म्हणटा रिसोर्सफूल अशे तरेची कार्यशाळा आयज हांगा घडोवन हाडल्या. उच्च शिक्षण संचालनालय प्रस्ताव सादर करतासतना एक रीत आसता, आमकां प्रेजेंटेशन करचें पडटा आनी तातूंत एक निमाणो एक भाग आसता आउटकम ऑफ दीस सेमिनार, कितें करतले तुमी निश्चपण. म्हणजे त्या नदरेंतल्यान जीं नांवां आमी तांचे सुचयल्लीं, कोण कोण येतले तांकां नांवां सांगपाक, तेदे वेळार तुमचे सगळे मानेस तांचीं नांवां घेतल्या उपरांत तांणी म्हटलें की मागीर फुडाराक कितें. मागीर फुडाराक म्हटलें लास्ट जो आमी जो भाग दवरला सगळ्या चर्चेच्या हातूंत, तातूंत दोन म्हत्वाचे रिसोर्सीस आमी आपयल्या. एक सेंट अलोसियस कॉलेज मँगलोरची रिसोर्स पर्सन आसा आणि दुसरो बालाजी शेणाई म्हणून आमचे कडेन आर्कियोलॉजी डिपार्टमेंटान काम करता. ह्या दोनी आणि ताका धरून आपले सेंट्रल लायब्ररीचे आमचे क्युरेटर आसात. हे सत्र जे आसा ह्या सगळ्या सत्रांचे खरें म्हटल्यार निमाणे सार काडपी सत्र आसतले. म्हणजे सगळ्या परिचर्चेन ज्यो चर्चा जाल्यो तांचो सूत्र घेवन हे दोगूय जाण आपले पेपर सादर करतले. आनी मागीर कार्लूस फेर्नांडीस ताचो समारोप करतासतना आमकां मुखावयली वाट दाखयतले. संचालकाक स्वता ह्या विशयांत इंट्रस्ट आसा. ताणें म्हटलां की जर ह्या विशया संदर्भांत जर देशा भायर जर कितें आसत, जर आमचें साहित्य आसत जाल्यार एक आंतरराष्ट्रीय कबलात करून तें साहित्य हाडपाची किंवां थंय पावपाची वा मुखार वार ओडपाची आमची इच्छा आसा. कोंकणी भाशा आनी साहित्य हांच्या अभ्यासांत युरोपियन धर्मप्रसारकांनी जो वावर केलो त्या वावराचो कालखंड अभ्यासाच्या नदरेन खूब म्हत्वाचो. ह्या कालखंडांत युरोपाच्या वेगळ्या वेगळ्या देशांतल्यान पाद्री आयले आनी धर्मप्रसारा खातीर तांकां कोंकणीची गरज पडली. कोंकणीची गरज पडली म्हणून कोंकणी शिकपाचें आनी शिकोवपाचें सांगता तांणी निर्माण केलें. आनी त्याच बरोबर सर्वसामान्य लोकांक तें धर्मीक साहित्य वाचूंक मेळचें. आयच्यो खबरो सोंपोवचे पयलीं परतून एक फाट नदर मारुया आयच्या मुखेल खबरांची. दसऱ्या निमतान मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत हांणी समस्त गोंयच्या जनतेक भेटयली दसऱ्याची परबी. मडगांवांत कोयराच्यो जाल्यात राशी. मडगांव नगरपालिकेचे वेस्ट मॅनेजमेंट सारखे ना. शॅडो काउन्सिलाचे सावियो कुदीन हांणी केलो आरोप. कामगारांच्यो मागण्यो घेवन 2 दिसांचे जातले आंदोलन. कामगार फुडारी अजित सिंग राणे हांची माहिती. इतल्यान आयच्यो खबरो हांगा सोंपतात. तुमच्यो प्रतिक्रिया आनी सुचोवण्यो आमकां ईमेल करात newsprimegoa@gmail.com वा वॉट्सॅप करात 9637 9294 ह्या क्रमांकाचेर. पळयत रावात प्रायम.